Like, subscribe, and get notified. The government's amendment to give only 5,000 square meters of land to the farmers of Mayam is not acceptable to them. The government should return the total land occupied by them as per the Goa Abolition of Proprietorships, Titles and Grants of Lands Act 2014, they stated. They said that the Portuguese took away their lands, but government of Goa did not restore their lands to them after liberation and enacted the Evacuees Property Act, which was erroneous. They have threatened to agitate if the amendment, which is contradictory to the main act, is not withdrawn. पुढे भायले येयल्या तांकां फुकट दितात जावं 25 रुपयांनी आतां दितात कोणी तरी बोवाळ केलो नाल्यार पयलीं सरकारान फुकट दिवचें म्हणून केल्लें आनी आमकां इतलें आसून आमी रेवेन्यू फारीक करता 1953 पासून सगळे लोक हेजे फारीक करतात आनी आमी डिमांड केल्लो आमकां तेन्नाचे रेटीन आमी पयशे दिवपाक तयार आहा सगळे कातकार शेतकार माड कितें आसा तेचे ते रेटीन आमी ते दिल्लें आणि आमचे मदेच पर्रीकारान सांगलेले तुमच्यो जमनी फक्त आमी समितीन मागलेलें कितें तें नांव फक्त पुर्तुगेजाचें नाका तें काडपाचें म्हणून गोवा गव्हर्मेंट आणि पर्रीकार साहेबान कितें केलें 200 कोटी रिजर्व दवरल्ल्यो जो कोण मालक कोर्ट आसा म्हटला फुडें आमचे सनदीचेर तो जर सिद्ध जालो मालक म्हणून जाल्यार ते तेका दिवपाचें आनी तुमच्यो जमनी आपूण तुमकां दितलो अशें म्हणून आश्वासन आमकां दिलें आमी कायदेशीर वयतले आनी जे करपाक जाय कारण कशें आसा आमचें अशें आसा की एक पिढी आतां सोंपली कितकी वर्सां म्हणून मयेकारांनी कारण कशें आसा मयेकारांनी गोंय स्वतंत्र करपाक लागून सारकें फुडल्या पावंड्यार वचून लढाई लडलेली आसा सो मयाकार अशें न्हू की भियाता जावं तशाचो विशय ना आमकां कशें आसा सगळें सुरळीत आनी सरकाराक बरोबर घेवन करपाची अशी आमची मयेकारांची इच्छा आसा आनी ताका लागून आमचो प्रयत्न आसा आनी सरकारा कडेन मागणी आसा की बेगींतल्या बेगीन प्रश्न सोडचो आनी असो गोंधळ निर्माण करचो न्ही गोवा एबॉलिशन प्रोप्रायटरशीप एक्ट ग्रांट्स एंड लँड जो एबॉलिशन करपाचो कायदो जो 2014 केल्लो आनी तेजे रुल्स जे 2015 केल्ले त्या कायद्या प्रमाणे त्या कायद्यान सेक्शन 7 जे आसा त्या प्रमाणे अशें म्हटलेलें की ही जी जमीन आसा मयेकारांची जी मया गांवांत आसा ती जमीन सरकार घेतले आनी ती जमीन परत मागीर लोकांक दितले जेन्ना एप्लिकेशन केल्या वयतले त्या प्रमाणे परत दितले अशें म्हणून सांगलेलें गेल्लें पूण दुर्दैव आमचें अशें की आतां 10 वर्सांच्या उपरांत एक अमेंडमेंट केलें वयता सरकारा कडसून आनी ते अमेंडमेंटा प्रमाणे आनी इट इज टोटली कॉन्ट्राडिक्टरी जे प्रिंसिपल एक्ट आसा तेका आनी ह्या अमेंडमेंटाक कांयच हें ना कारण ते कॉन्ट्राडिक्शन अमेंडमेंट करूच शकना आनी ते अशें अमेंडमेंट केल्लें आसा की नवीन नोटिफिकेशन काडलेलें आसा की मयेकारांक 5,000 वयर पर स्क्वेअर 5,000 वयर स्क्वेअर मिटर जमीन मेळची ना अशें मेन्शन केल्लें आसा